Political tensions intensified after leaders alleged that elections may not be held until 2027, accusing the government of repeatedly postponing the democratic process despite months of uncertainty. During the speech, Govind Shirodkar raised concerns over delayed reservations, representation of tribal communities, and the future impact of the 2026 electoral process. Speakers claimed that people have been waiting for years for assurances from the government, while elected representatives and MLAs appear frustrated and under pressure. The discussion also highlighted fears that tribal voices are being misled and that political delegations visiting Delhi have failed to bring concrete solutions. The remarks have now sparked fresh debate over governance, reservations, and the timing of upcoming elections. हे मागणे जे आसा कानाबैरार काडटा अशें दिसता, म्हज्या सारक्या मनशाक दिसता एक फुडल्या इलेक्शनाक खऱ्यांनीच आमची ट्रायबलांची गरज आसा काय आमच्या फिजिकल जो आमचो जो फ्रँचायज आसा तेज्या शिवाय ते सगळे मॅनेज करूंक शकतले असो एक दुबाव येता. कारण आयज देशांत जे कितें चल्लेलें आसा तेतून एक दुबाव निर्माण जाता. SIR म्हण आनी कितें ज्यो सगळ्यो कृत्य ज्यो हे चल्ला जर तर तेंच्यांनी ठरयल्लें आसा हेंच्यांनी कितको बळ घातलो कितकेय हांगा आदळ आपट केली जाल्यार हे आमकां कितें भागोवपाक शकचें ना. आनी फाटल्या प्रेसान आमी हें सांगिल्लें जे आतां आमचे एक्सपेक्टेड जे कितें सीट रिजर्व जावपाचे आसा एज पर द पॉप्युलेशन सेन्सस खंय सबस्टन्शियल पॉप्युलेशन आसा थंय जे आतां सिटींग जे कोण MLA आसा तेंच्यावर प्रेशर आसा की हे रिजर्वेशन दिवचें न्ही म्हणून हे आमी हांगासर नमूद करता. आनी तेन्ना आयज पासून आमी हांगासर धरणाक बसतले. आतां आमी डायरेक्टराक मेळ्ळेले आनी डायरेक्टराक आमी सांगला थंगसन जो आमचो मिनिस्टर आसा तेकाय खबर आसाच, परंतु ही गोष्ट आमी हांगासर धरणां करून बसतले. आतां आयज पासून तुमी CMाकूय कन्वे करा आनी आतां तुमच्या मार्फत मी वतले तेन्ना एकूच हे आसा विनंती आसा CMा कडेन की परतून तुम्ही आमचो अंत पळोवं नाका. कारण सगळे गोंयकार जाणा या पॉलिटिकल रिजर्वेशना खातीर म्हणजे आमच्या असेंब्लीन निर्णय घेवपा खातीर आमी कितें कितें केलें तें पूल हाडयलो, सगळे गेले, दिल्ली कशे गेले, होम मिनिस्टराक आमी कशे विनवण्यो केल्यो आनी हे बिल पास करून घेतले. आनी शेवटचो एक हे काडपा खातीर तुम्ही जर इतके आमकां हे जर हाडयता जाय म्हणजे खंय तरी पाणी खंय तरी मुरता असो आमकां अंदाज येता. आमकां सामकें बोळे समजू नाका तुमी. तर म्हाका दिसता तुजो आयज आनी फाल्यांचो दीस तांकां ही जी हे आसा ती काडपाक आमी अल्टिमेटम फक्त 2 दिसांचो आमी तांकां अल्टिमेटम दिवया. बरोबर? कारण कितें आसा तेजें कारण अशें आसा व्हडलें कांयच ना. सेक्रेटरी कडेन लॉ सेक्रेटरी जो आसा तेजे कडेन आमी सगळे उलयल्ले आसा, सगळे ताका सांगिल्लें आसा, फक्त ते हे काडपाची फुरसत. सो इतकें म्हाका म्हणजे CMाक हितून ती सेन्सिटिव्हिटी आसा ती समजून घेवपाची. Like, subscribe and get notified. चार चक्री योग असा म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता. गाडी गुरुजी म्हजो हात पळय आनी बरे म्हणटा थंड वातावरणाची संभावना असा म्हणजे AC स्मार्ट गेट. गुरुजी बाबूलोय हात पळया न्ही. पॉवरफुल गुरुजी गाडी जाली AC जालो. आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता म्हणजे भांगर. भांगरा वालोर भुरगीं बसून जाणा. सो
So invest in gold and make a smart choice. Only at Ullas Dwellers.